थोड़ा टाइम दिया कंप्लीट खाली करो कि ऑथोरिटी ना टाइम डायरेक्शन ऑफ माय सुपीरियर ऑथोरिटी सो तांची ऑर्डर जी आसा ती मोडपाची म्हाका ऑथोरिटी ना म्हाका कॅपेसिटी ना ना पण त्यांचे म्हणणे किती असं की भितून थोडे सामान असतात आम्ही आपण काढतात काढून स्टार्ट करून हांगर हे करच्या परस तांची स्टार्ट करून काढपाक स्टार्ट केलं चालू असा थँक्यू फक्त वेळ पत्र आधीचे काम कायच नाही तुम्ही योग्य घाटात आणि क्लिअर करा फाल्या योग्य घाटात फाल्या क्लिअर करा आता एकच द्या सर ते थोडा टाइम मागता ते किती म्हणणे आता रिसीव करता तुम्ही बुलडोजर चढ्यात एक दीस टाइम द्या फाल्यां बुलडोजर चढ्यात पोलीस फोर्स अरे सामान वरत उडयतले खंय कोणाकडे आमचे जागे ना खंय स्ट्रेपान जर घेतले म्हटल्यार तुम्ही ऐकाना ते वेडिंग कातरून केल्यार कोणाक तरी बाबड्याक यूज करूंक मेळटले ते कोणाक तरी यूज करूंक मेळटले आम्ही लाईव्ह व्हिडिओ पळता म्हापसा गांधी चौक हांगा हे 13 गाडे असतात
ते पालिका मोड़पा गेल्ले आसा जे गाडेधारक आसा तेंचे म्हणणे आसा की आमकां फक्त एक दीस दिया आमी सगळे खाली करून दिता हांगा सगळे थोड्यांनी साफ केलेले साफ करपाचें काम चालू आसा आमी मामलेदारा कडेन उलयले मामलेदार म्हणटा की आमच्या हातीन कांय ना सगळें हें चालू आसा लोक हांगा इल्ले इल्ले सामान व्हरता काडून घेवन वयता मामलेदारान तांकां टायम दिवंक ना तेणी जागा आसा ती वेकीट आसा आनीक हांगा पुलीस फोर्स पाठवल्लो आसा हे तुमी लायव्ह व्हिडिओ पळयतात म्हापसा रिपोर्टर ह्या 13 गाड्यांचेर जे हायकोर्टाच्या आदेशानुसार कारवाई सुरू झाली आसा तुमी लायव्ह व्हिडिओ पळयतात म्हापशांचो दत्ताराम बाब तुम्ही हांगा येयल्ले आसा तुमचो बी हांगा एक शॉप आसा आनी आतां पालिका कारवाई करपाक येयल्ली आसा जेसीबी बी येयल्ले आसा हांगातले काही तुमचे दुकानदार आसा तांच्यानी थोडो टायम मागलो निदान एक दोन दीस तरी ती आमी सगळे खाली करून दिता आसा आनी पालिका जर कारवाई करपाक स्टार्ट जाल्यार कितें म्हणणें आसा तुमचे ह्या वेळार ही पालिकेन जी कारवाई केल्या पळय तिचेर आमचें म्हणणें कांय ना आमी गेली अनेक वर्सां पासून एका सहमत आसा पूण योग्य तर न्याय दिवचो आमकां जो आमचो बसस्थान आसा पळय कांय लोकांक जर सारकी तेची गरज आसा तुमी पळयतात हांगा कसलो गेली 60-70 वर्सां तेणी सांगल्या प्रमाणे लोकांनी हांगासर आपलें आयुश्य काबार केल्लें आसा आज तेंचो तेंचेर अवलंबून तेंचो जाणटो आवय बापूय तिचें भुरग्यांचें शिक्षण गेली 2 वर्सां कोरोनाचो काळ आनी अशा प्रसंगांसून सावरता सावरताना हो जो आघात जाला पळय 13 जाणांच्या फॅमिलीचेर हो खरोच एक हास्यबोधक आसा आनी जेन्ना आमी सहकार्य करता तेन्ना ही अशी कारवाई करप तरी सारकी न्हू आनी ही अशी कारवाई केल्या म्हणून आज दुःखाचे दोंगर तेंच्या प्रत्येकाच्या संवसाराचेर कोसळ्ळो आसा आनी जर आमी रिप्रेजेंटेटीव केल्ले जे पंच जावं सरपंच जावं कावन्सिलर जावं आमदार जावं किंवां CM जावं जर तेका हे दुख्ख सामान्य माणसाच्या कळना जाल्यार सामान्य जनतेन कोणा कडेन वचपाचे न्याय कोणा कडेन मागपाचो हो आमकां एक पडलेलो प्रश्न आसा तर आज हे हांगासर म्हाका दिसता दया माया ही कांयच उरलेली ना दया माया उरलेली ना आनी अशी जर दया माया जर ना जाल्यार सामान्य माणसान कोणा कडेन वचपाचो म्हणजे फाल्यां हुकूमशाही काबार म्हणजे काबार मर म्हणजे मर जग म्हणजे जग आनी आज खंयच मार्ग उरलेलो ना आज आमचो इतल्या वर्सांचे हे धंदे आसा हितून कोण ल्हानाचो व्हड जाला कोण आनी कितें अवलंबून आसा आज सगळें व्यर्थ जाल्लें आसा आनी म्हाका दिसता गोंयकार हांगा एकलो भायलो ना आनी आज म्हाका अशें दिसता हांगा जर भायले आसले जाल्यार खंय तरी सेटींग जातली आसली आनी आमचे गोंयकार आसून आज आमकां कोण पावना जाल्यार फायदो कितें म्हाका सांग आमी गोंयकारांनी आमी कितें करपाचें फक्त मतदानूच करपाचें आं आनी हेंचे हुकूमशाहीचेर आमी जगपाचें आं आमकां भोव पडलेलो आमचे सद्या परिस्थिती अशी आहा कांयच सजमना खंयचे डिसिजन घेवपाचें पळय तें यंत्रणा सज्ज आहा आं मामलेदार पुलीस यंत्रणा मुन्सिपाल्टी सगळें पूण हे सगळे आमचे भाव आमी कॉपरेट करता पूण आमकां खंय ल्हान बसस्थान दिया सकयल हीच आमची मागणी आसा पेडणेकर बाब काल तुमी म्हापशाचे नगराध्यक्ष जावन शुभांगी वांयगणकर आसा तेंचे कडेन गेल्ले तेंच्यांनी कितें दोंगर कसळ्ळो जाल्यार तेंकां कळपाचें ना तेंचे आहा कित्याक पळय तेंकां मेळटा पूण आमकां हांगा कांय मेळना आमी तेन्ना
हांगा उगडले आनी कितें चारण जोडटले पण तेन्ना आमचो संवसार आमकां कळटा सद्याक कांय आनी उलोवपाचें हेंचे कडेन कांयच ना आमचे कडेन सगळे प्रयत्न केल्या कोर्टाची तारीख आमकां एकुणीस आसा तरी आसतना दोन हजार की कारवाई म्हणजे ही अजवाची गोश्ट आसा आतां तुमचें फुडलें हें कितें फुडलें आतां तेंच्यांनी आमकां दिलां न्हू पूण तेका आं तें आतां सगळें म्हणटा थंय वचून मारच्या पेक्षा आनी तें भाडें कांय फारीक करपाचें आमचे कडेन कांयच डिसिजन जावंक ना आजून वायरींग जावंक ना तेजेर थंयसर वचून अत्यंत निश्कृश्य दर्जाचें जें कन्स्ट्रक्शन केलां पळय तेचो दर्जो पयलो गव्हर्मेंटान चॅक करचो तेजी साधन सुविधा कितें आसा ती दाखोवची आं पयर नोटीस दिताना आज जी सी बी हाडून दारान उबो करता खंयचो तर न्याय हो आं पयले ते दाखोवपाचें आमकां एक लायट पेटोवन दाखोवपाची थंयसर आमचें भाडें सेट करूंक ना थंयसर आमकां आजून ऑथॉरिटी दिवंक ना थंयसर आमकां एग्रीमेंट ना आनी पयले डायरेक्ट म्हणटात एक अर्थ कितें हेचो पयलो न्याय आमकां दियात कोण आहा पळय आतां मामलेदार कलेक्टर हांगा येयल्या पळय तेज्यान ते पयलीं आमकां दाखोवपाचें तेन्ना आमी पोजिशन घेता तशें तुमी सांगले आतां मामलेदार येयले थंय उलयल्यात तुमी तेंचे कडेन कितें म्हणटा कितें म्हणटा आपलो ऑर्डर येयला ते ऑर्डरचे आपूण ते पळोवंक ना आमकां हे आतां व्हडल्या हेचेर बसून ऑर्डर दिता लोकांनी हांकां निवडून दिल्या निवडून येवन हे मिनिस्टर आमदार जाला आमदाराचे मिनिस्टर जाला मिनिस्टराचे मुख्यमंत्री जाला फाल्यां हेच लोक आनी हेच लोक हांकां फाल्यां घरा बसयतले पळय जातो आनी हेची परिस्थिती कशी येतली हे तुम्ही पळयताले लायव्ह व्हिडिओ म्हापशांसून थेट म्हापसा रिपोर्टर जावन हे आसले दत्ताराम पेडणेकर जे हांगासले तेरा पैकी एक काळे धारक आसा ही कारवाई आतां सुरू जाल्लेली आसा लायव्ह व्हिडिओ पळयतात तुमी म्हापसा रिपोर्टरच्या माध्यमांतून पालिका अधिकाऱ्यांचे म्हणणे आसा तांकां पुरेसो टायम दिल्लेलो आसलो पूण तेंच्यांनी जे तेंचें सामान आसा पळय ते अजून काडूंक नासले आनी ऑन द स्पॉट आतां येयल्यात आनी ते सगळें सामान काडूंक पळयतात पूण आमी कोर्टाच्या प्रमाणे आमची कारवाई सुरू दवरलेली आसा हे आतां पुलीस फौज फाटो एक्स्ट्रा येयल्लेलो आसा ही कारवाई सुरू जाल्ली आसा आमी पळयतात थेट प्रक्षेपण म्हापशा खंय दवरला कोण आहा ऑथॉरिटी तेका आमकां मरी खबर ना पेडणेकर बाब सादारण 30 वर्सां पयलींचो हो तुमचो गाडो आतां मोडकळीचो कारवाई जाता कितें प्रतिक्रिया आसा तुमची आमची प्रतिक्रिया आमी वी आर फुल्ली कॉपरेट गव्हर्मेंटाक आमी यंत्रणेक आमी हे दिता फुल्ली कॉपरेट करता पूण आमकां
आता दिता म्हणून सांगला न्हय ते दिवपी ऑथॉरिटी नाका मोडपाक ऑथॉरिटी येयली दिवपाक ऑथॉरिटी नाका आता प्रसंग येयला पळय तेंच्यानी ते सांगता न्हय तुम्ही शिफ्ट करा आम्ही आता शिफ्ट करपाक तयार आसा पूण आमकां दाखोवंक जाय न्हय कोणा तरी तेंची येतना मोडपाची ना दाखोवपाक कोण ना मशीन खंय दवरलें मशीन न्ही दवर